मागीर तिनी आहा पळय आमकां रिशब बाबान फोन केल्लो की हिंगा नॉर्थाच्यो 3 गाडयो येयल्यात न्हू आनी ते कस्टमर जालो सो तेंच्यांनी रिकॉर्डिंग काडल्या पण हांवें तेन्ना कस्टमर नासलेले सो ह्यो 3 गाडी नॉर्थाच्यो दिसतात आतां तांकां बिजनेस प्लेस मडगांव न्ही तेंचें ऑफीस नॉर्था आहा सो हांव 3 गाडी व्हरता ते आनी आरटीओक रिपोर्ट येतलो आनी आरटीओ हेचेर कितें एक्शन घेतलो. पण हे कितलेदा जाता न्ही अशें जायत रावता हेचेर कांय कडक एक्शन ना बाबा की ते लायसन्स कॅन्सल करपाचें तेका लागून आमी रिपोर्ट तेच धाडटा आरटीओ तेच धाडटा रिपोर्ट की आरटीओ लायसन्स इश्यूइंग कंपनी आहा पळय ऑथॉरिटी आहा ती आरटीओ सो ते गाडी हे करतात 3 गाडयो आरटीओ फाल्यां मंडे हँड ओवर जातल्यो अलॉंग विथ रिपोर्ट फॉर कॅन्सलेशन ऑफ परमीट. ह्यो घेवन आयिल्ले काय हांगा बिजनेस करतात ह्यो ते रिशब तो म्हणटा कोणा कस्टमरान दिल्ल्यो ते कस्टमर हांवें ते कस्टमर नासलो ते 3 व्हेकल व्हरता आनी म्हणजे आरटीओ हँड ओवर करता. सिट्युएशनूच तुका सांगपाचें म्हणटा ह्यो त्यो 3 गाडयो नॉर्थाच्यो आमी गाडयो आसा ते फायर ब्रिगेडी कडेन सकयल आसलेले ते आनी हो भुरगो येता तो भुरगो आसा तो तेजे कडेन लायसन घेता आनी तेजे कडेन पयशे घेता. आमी ताका वचून विचारलें आमच्या मेंबरान पावलें कितें आसा तें पळय आमी वचून विचारलें का तो म्हणून पावलो आपूण गाडी येता तुमकां कितें प्रॉब्लम आसा कस्टमर आपले सो आमी म्हणटा तुका हांगाच्यान ऑपरेट करपा रायट ना आनी तेन्ना आमी नंबर प्लेट पयले पळय नंबर प्लेट नॉर्थाच्यो 03 जर तर तांकां जर तर ऑपरेट करपा तेंच्यांनी जशें रिस्पेक्टेड तांकां हें दिल्लें आसा ज्या परमिटाचेर जावं थंयच्यानूच ऑपरेट करपाचें ऑफीस त्या ऑफिसांच्यान ऑपरेट करपाक सो हेणी आपल्या ऑफिसांच्यान जाल्यार ह्यो गाडी नॉर्थाच्यो हांगा कश्यो ऑपरेट जाता इन केस आमी सुद्दां आतां टॅक्सीकार आमी ड्रॉप करता आमी थंयच्यान रिटर्न परते हाडना कित्याक सांग नॉर्थाचे भाव आसा तांकां तांचो धंदो आसा म्हणून आमी थंयच्यान पिकअप करना तर हे नॉर्थाचे हांगा येवन रेंट बायक रेंट कार करता हांगाच्यान ते कशें लिजार घेतला कशें घेतला तें खबर ना एक्चुअली हे अशें ऑपरेट केल्यार आमच्या फाल्यां धंदो कसो जातलो आमी तेंचे पोट चिंतता सो तेंच्यांनी चिंतपा आसता सो हे रेंट बायक रेंट कर तेंचे 03 म्हणल्यार ती नॉर्थाच्यानूच ऑपरेट करपा तेंचे ऑफिसूच नॉर्थाक आसपाय न्हू तुमचें ऑब्जेक्शन फक्त हांगा ऑपरेट करता म्हणून ऑपरेट करता की नॉर्थाचे कडेन सावथाक ऑपरेट करपाक शकना न्हू ना तेच म्हणटात तुमचें ऑब्जेक्शन आहा बेजिकली हे हांगा येवन नॉर्थाची गाडयो सावथा कडून रेंटाक दितात रेंटाक दिता इन केस नॉर्थवाल्यांनी बिजनेस कितें करपाचो नॉर्थाचे बाबाचे येल्लो ब्लॅक कोणाचे तेंच्यो आसता परमिटा तेंच्यांनी ते रावता न्हू कस्टमर टॅक्सीकार सोडटले आनी आमकां बाबा तेंच्यान बिजनेस जातलो म्हणून सो हेच हांगाच्यान नॉर्थाचे सावथाचे नॉर्थाक अशें करपाक लागले जाल्यार परमिटाचो व्हॅल्यू कितें उरलो आमचो बिजनेस काबार सो बारीक वेवसाय कोण करता पळय जो टॅक्सी सोडटा तेंचो बिजनेस काबार थंयूय टॅक्सीकारांचो बिजनेस काबार थंयच्या रेंट बायक रेंट काराचो बिजनेस काबार सो अशें जर ते इलिगली ऑपरेट करपाक लागले आनी कस्टमराक मिसगायड जाता कस्टमर फाल्यां कितें करतले नॉर्थाच्यो सावथाच्यो नॉर्थाक कशें जातलें थंयच्यान घेतले सावथाक ड्रॉप करतले सावथाचे घेतले नॉर्थाक ड्रॉप करतले सो हेंची पिकअप ड्रॉप जातले आनी आमी भितरल्यान आमचें मरणाकरण जातलें सो आमकां खंय तरी आमचो वेवसाय वाचोवपा जाय म्हणून आमी बाबा साहेबाक रोखडो साहेबाक कॉल केलो साहेब तुरंत पावलो आनी साहेब पावता म्हणल्यार तेन्ना ते गेले कित्याक ट्युरिस्टां आमी हाडोवपाक शकना ट्युरिस्टांकूय तेंचो टायम इम्पॉर्टंट आसता सो तेंच्यांनी आमचे कडेन विथ व्हिडियो आसा तेजो इलिगल हे घेतना पयशे घेतना आनी लायसन घेतना आनी तो भुरगो शाणपणा उलो आपूण ऑपरेट करपा तुमी कितें करपाक शकता जर आमी हांगा स्थानीक आसा सगळे जोडटा हांगाचेर सो आमी हेंच्या खातीर आमी अशें करूंक रावले आमी दीसभर हेंच्या फाटोफाट नाचले हेंकां बिंदास जाता कित्याक हेंकां हात पांय काय गळोना तेंचे आमकां हात पांय रावन दीस रात मेहनत करून घाम गळोवन पयसो जोडपा पडटा सो हेंच्यांनी तशें केल्यार आमचें कांय चलपाना सो हेंचेर स्ट्रीक एक्शन घेवची सरा कडेन इतलें मागता हांव आनी हेजें कितें आसा तें मुखार हेच्या फुडें कितलें जाला पळय तितल्या गाडयांचो रिपोर्ट दिवन मुखार काबार जावंक हेंचेर लिगली वचोन न्ही कित्याक सगळे वेवसाय आपल्याच जाग्यार आपूण बिजनेस केल्यार सगळें सिस्टमॅटीक गोंय बरें चलतलें आनी पर्यावरणूय बरो चलतलो हे